The PMC Government High School in Alto Betim observed Begless Day by introducing students to the traditional Portuguese-era art form azulejos. The activity, held under NEP 2020 guidelines, aimed to promote cultural learning. Kazil Chodankar said the government is committed to preserving this Goan art tradition. Azulejos. Last 25 years I'm doing this art in Goa. This art called Azulejos. What? Azulejos. This is only made on the tile. This is 18th century art. Last 25 years we are doing in Goa this art. हे आर्ट न्ही पुर्तुगीजांनी हाडिल्ले आय डोंट नो केन्ना ते बट तेंच्यांनी हाडिल्ले गोंयांत खूब वर्सां पयलीं मागीर ते गेले आर्टूय ना जालें गोंयांत लास्ट 25 इयर्स आमी गोंयांत करता आनी आयज तूं नेटार मारीत जाल्यार कळटा की हे गोंयचें आर्ट म्हणून येता कळ्ळें न्ही हे आर्ट इंडियेक खंयच ना ओन्ली इन गोवा आमकां प्राऊड फील जाता की आमचें आर्ट म्हणून की आमचें आर्ट म्हणून आनी कांय ना पॉट्री सगळे इंडियेक करता फालतू म्हटल्यार रेड पॉट्री करता गोंयांत सगळ्यांक करता इंडियेक पूण ह्या आर्ट न्ही इंडियेक खंय करता आतां ब्लू पॉट्री आसा आनी ह्या आसा न्हू टोटली डिफरंट ब्लू पॉट्री वेगळी आनी हें वेगळें ब्लू पॉट्री म्हणटा आनी एका आयसोलेटच दोन सेपरेट आज एका अख्खे इंडियेक डिमांड आसा आनी तुमी नेटार मारशीत जाल्यार तुमकां येतलें गोंयचें आर्ट कितें जाल्यार आयसोलेटच तुमच्या परवरीन आमी खूब काम केल्लें रोहन कॉलेजीन तुमकां दिसता टुरिजमाचें हांव आतांच प्रेसिडेंटाक डेमो दिवन आयला प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हैदराबाद गेल्लो तुगेलें सेकंड हावस आसा हैदराबाद थंय तिका डेमो दिवन आयला म्हणल्यार अबाउट दीस आर्ट कित्याक आतां हेका GI टॅग घेवपा खातीर गव्हर्मेंट बूक बरयता सेंट्रल गव्हर्मेंट बूक बरयता की आर्ट केन्ना आयले ते जल्म केन्ना जालो आनी गोंयांत कितलीं वर्सां आसा कोणी हाडले कितें सगळें ते बूक कंप्लीट जालें की आमकां मागीर खूब प्रोसेस आसा मागीर आमचें गोंयचें आर्ट म्हणून तेका आमकां एक हें मेळटलो गव्हर्मेंटाकडे परमिशन नाल्यार फाल्यां सकाळीं कोणी करताले आनी आपलें आर्ट म्हणटाले आतां कोल्हापुरी चप्पल कोल्हापूरचें म्हणटा पळय तशें आयजुलेचें आर्ट गोंयचें हें करपा खातीर बरोवचें पडटा परमिशन घेवचें पडटा हें सगळें चालू आसा बेश्टें आतां म्हटलें आमचें गोंयचें आर्ट तें जावचें पाहिजे ना तेका परमिशनां जाय नमस्कार हांव काजल चोडणकर हेडमिस्ट्रेस ऑफ PM3 गव्हर्मेंट हायस्कूल आल्तो बेतीम पर्वरीम गोवा PM3च्या अंडर न्ही आमकां भुरग्यां खातीर वेगवेगळे उपक्रम आमकां राबोवचे पडटा स्कुलान आनी तातूंतलो हो एक बरो उपक्रम म्हटल्यार आमी ताका बॅगलेस डे म्हणटा म्हणजे आमी भुरग्यांक भायर व्हरता विजीट दिवपाक आनी आयज आमी हांगसर बिचोलीचे फामाद अशें आशिल्ले आजुलेजोज ह्या टायल आर्ट फॅक्टरी युनीक अशी आर्ट फॅक्टरी आसा टायल आर्ट फॅक्टरी गोवा द ओनली वन म्हटल्यार जाता जे अजूनय पोर्तुगीज कालीन जे आर्ट आसा पळय टायलाचे ते प्रिजर्व करता आनी हीच आमची गोंयची परंपरा ते फुडें व्हरता सो आमी हांगसर आयला आजुलेजोजचे तुरी ताचे को ओनर मिस अनुश्री तुरी सो ते आमकां ह्या आर्टा बद्दल हांवें सांगतले सो बेसिकली अजुलेजोज आर्ट जे आसा पळय ते पोर्चुगीज टायमा वयले आर्ट जेन्ना गोंयांत पोर्चुगीज येयले तेन्ना ते हांगासर ते आर्ट हाडलेले तेंच्यांनी म्हणून आमकां आमचे ओल्ड चर्चीज बिल्डिंग्स बी ते अजुलेजोज आर्टाचे आर्ट चडशे दिसता तितून आमकां पळोवंक मेळटा ते आर्ट सो हांगासर आमी बेसिकली आमच्या तुरी अजुलेजोज वर्कशॉपाचेर आमी अजुलेजोज आर्ट करता प्लस आमी आमचे गोंयचे जे म्हणजे मेन जे आमचे गोंयचे फॉर एक्झाम्पल प्रोफेशन म्हणूं येता किंवा गोवन लँडस्केप चर्चीज टेम्पल आनी प्रोफेशन म्हणजे फिशर वुमन फिशरमॅन पोदे रेंदे हे जे आर्टवर्क जे आसा पळय ते गोवन कल्चर आमी डिपिक्ट करता थ्रू दीस आर्ट आनी आमी ऑल ओवर गोवा आमी आमच्या जे आर्टवर्क आमचे प्रोडक्ट जे आसा पळय ते सप्लाय करता